म्हजें नांव सुभाष रामनाथ हळणकर. हांव सुकूर पंचायती वॉर्ड नंबर 10सून पोट निवडणूक लडयता. जी निवडणुकीचे पयलीं जो मेंबर आशिल्लो तो रिजायन जाला आनी जी फुडली टर्म्स आसा ते आमचे आमदार बाब श्री रोहन खंवटे सर हांच्या फुडारपणा खाला हांव इलेक्शनाक राबिल्लो आसा. आतां एट प्रेजेंट रिस्पॉन्स बरो आसा आनी जे कितें आमची फुडली जी राबिल्ली कामां आसा ती फुडें व्हरपाक हांव मागता सगळ्या मतदारां कडेन की तांच्यांनी आपलो मोलादीक शिक्को बॉलाचेर मारून आमकां भरघोस मतांनी जैतिवंत करचें. हांव हेजा महेश हळणकर, कॅन्डिडेट वॉर्ड नंबर 10 विलेज पंचायत सभा बाय इलेक्शन जावपाचें जाला आयज. रिस्पॉन्स कसो कितें आसा बरो आसा. सध्या तरी 320 वोटींग जाल्लेलें आसा. सपोर्ट बीन ना इंडिपेंडेंट कसो कितें रिस्पॉन्स बरो